손을 빌어요. Urgia bukti jognya gayon korunieta Viswas turunieta Bapa putarieta Atmya sotan Bapa Busuketa duka Atmya sotan Bapa Busuketa duka ओकाच्या बाबुर्णानो ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी मागतां आपले 40वें काजाराचे वरोस संभ्रमतेल्या पॅट्रिक आनी मोनिका पेरेरा ह्या कुटुंबाचेर देव बापाचो आशिर्वाद तशेंच आमच्या वारकेच्या दर एका कुटुंबाचेर आमी देवाची कृपा आनी आशिर्वाद मागतां आनी खेरीत आशिर्वाद आमच्या फिरगोस तरणाट्यांक चेर वतय म्हूण आमी मागतां आमची तरणाटी आमचो फुडार तांची बरी आकारणीं जावंक देव बापान तांकां राखून सांबाळूं म्हूण आमी मागतां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं ओपुरबायेच्या भयणी भावांनो आयज आमच्या महादोन प्रांतांत हो आयतार नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग वो स्वयंभा पोरमणे कुटुंब येवजून प्रचाराचो आयतार म्हूण पाळटां देवान आमकां आपल्या सारकीची रोचून कुटुंब घडपाची कृपा आनी शक्ती दिल्या ही येवजण मनशान देवाचे कुशे पोरमणे सांबाळूंक पवित्र सभा शिकोवन दिता ही शिकोवण म्हत्वाची म्हूण वळखून तांकां साबार वस्तू शिकोवंक लागलो हो विशय विचून काडला लग्न संस्कार घेवन एक जाल्ल्या दादल्याक आनी बायलेक जेजूची शिकवण जी पवित्र सभा शिकयता ती देवाचे कुशे पोरमणे तांणी जिवंक तशेंच जे जोडपे भुरग्यांचे देण्या पासत रावता तांचे मागणे बेगीन पूर्ण जाल्या पुरो म्हूण आनी आमकां सगल्यांक ह्या मिसाच्या बलिदानांत कृपा मागुया मोगाच्या बाबुर्णानो तांकां साबार वस्तू शिकोवंक तो लागलो हो विशय घेवन आमी मुखार वेता आनी खेरीत आमचो नियाळ आनी देवाची कृपा दर एका दादलो आनी बायल काजाराचो साक्रामेंत जोडून घेतल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता जें कितें तांणी आपणायलां साक्रामेंत जोडून घेतलां तें समजून घेवंक आनी देवाचे कृपेक आनी आशिर्वादाक सदांच आयती आसूंक आनी जायती पावटी घडये हो काजाराचो साक्रामेंत जोडून मुखार वेतना असोगतायेक सांपडल्यान एकामेकाचेर दुबावल्यांत कोडे वायट रस्तो आमी दवरला फावो तो मान एकामेकाक आमी दिवंक पावूंक ना हें सगलें मोनीन धरून देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया सोखली म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबोड अपराध ह्या पासत बायकोन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. सोम्या
Krista kadutko, Krista kadutko, Sonia kadutko, Sonia kadutko. Mój Madeva Kusukie, Ani Shantita Jaista Samsari, Sorve Sora Deva Surgicharaya, Sorpodreda Deva, Papa, Amiduka Namaskar Gurta, Amiduka Dinvasa, Tuja Doi Vaibhavaso, Amiduka Vakata, Moi Madeva Kusuke, Anishatita Chaista Samsari, Somia Jesu Krista Bapa Jaya Krasuta, Somia Deva Deva Cheshele, Tu Samsara Chepakatai, Amche Kadutko, Tu Bapa Jaus Vyagostlai, Amche Magni Ai Kuke, Moi Madeva Kusurgi, Anishandita Jaista Samsari, Itya Kovidratmya Sangati, Deva Papa Chevoime Jesu Krista, Eklos tu Bove, Eklos tu Ishvor, Eklos tu Purvishvor, Moi Madeva Kusurgi, Anishatita Chaista Samsari. Amen. प्रार्थूया. कोणवाड्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां ओदीक ओदीक बोर. बाबार्थान, परवशान आनी मोगान तांकां हुरबेवंत कर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागताव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव, तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनान. Amen. जेरमेस प्रवेदाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, चोरवाक आसलोलो म्हजो हिण दुस्पयटता आनी शिपडायतात त्या गोवल्याचे कोटा. तोर म्हजे पोरचेक चोरयतात त्या गोवल्या विशीं सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, तुमी म्हज्या हिंडाक दुस्पयटायला आनी शिपडायला आनी ताचो सांबाळ करूंक ना. बरें तर तुमचे वायट कोरण्याचे हांव फारीकपण घेतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर. पूण जे देसांनी हांवें तांकां शिपडायलोल्यो ते सगळे देसांतावन म्हज्या हिंडांतल्या उरलोल्या शेल्यांक हांव एकठांय करतलो आनी ताच्या चोरवाचे जाग्यार तांकां परत हाडटलो आनी सुफल जावन ताची संख्या वाडटली. तांकां राखूंक आनी चोरवाक व्हरूंक हांव गोवली उपसयतलो. ती आनी केन्नाच भिवची नात, गाबोरची नात, ताचे मोदली एक पोऱ्यान सांडची ना, उलयता तो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर अशें सांगता,
दाविदाक प्रमाणीक कोमरी एशी करतलो तसले दीस लागीं पावले. तो कोर राजा कसो आनी शाणेपणान राज चलयतलो आनी देसान प्रमाणीकपण आनी नीट विसयतलो. ताच्या देसांनी जुडा वाडयतलो आनी इस्रायल सुरक्षीतपणीन जियेतलो. आनी सर्वेस्पोर आमचे प्रमाणीकपण हे नांवान ताका सगळीं ओळखतलीं. देवाचे उथोरे देवाचे उदोडकार तुमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पोर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. आनीकदां म्हणुया, परमेस्पोर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चार तुजी चोरवो ना, तुय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, तुय म्हजे ओतम्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, परमेस्पोर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. कालोकान कोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो सांगातीन दांड्या कोंक्या सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेस्पोर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पोलेतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. भोलेपण कुरपा दिसान दीस घोशघोशीत म्हजेर देंवतली. देवनादान तुजे मोगाची. जबाब, परमेस्पोर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें. अवचीत गोर म्हजे देवाचें, हेच तिकान म्हजे काळजाचें. जबाब, परमेस्पोर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आदी पयस आसलेल्या तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताच्या रोगता वरवीं लागीं हाडल्यात. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांयची ताणें एक पर्जा केल्या. तांकां दोशी करतली वनोद ताणें मोडली आनी समृद्धीच्या कायद्या नेमांनी उपजयलो द्वेस आपलेच कुडींत नाटक केलो. हे पोरी ताणें आपणा सोवें दोगांयचो एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी कुर्सा उदेशी तांची दोगांयची एकूच कूड करून तांकां देवाशी परतून हाडल्यात. तांचे मदें आसलोलो द्वेसाचो आपणे सोवे ताणें नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलेल्यांक आनी शांती लागीं आसलेल्यांक, कित्याक तांचे उद्देशी ताका आनी आमकां एकाच आत्म्या सोवें बापा सरशे वचूंक मेळटा. देवाचें उतोरें. देवाचें उदोडकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporato Itur, Sorvesporato Itur, Sorvesporato Itur, Sorvesporato Itur. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Sorvesporato Itur, Sorvesporato Itur, Sorvesporato Itur, Sorvesporato Itur. Sorvespor तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्क पोरमणी जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या.
धर्मदूत जेजूशी एकवटले आनी आपणें जें केलोलें आनी शिकयलोलें तितलें तांणी ताका कळीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एक सूर्य सुवातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसव घेयात. तर येतीं वेतीं खूब जाणां आसलीं आनी जेवंक पर्यंत तांकां फुरसत नासली. आनी होड्यार चडून ते एक सूर्य सुवातेर गेले. ते वेतात तें पळोवन साबार जाणांनी खंय तें पारकिलें आनी पांय वाटेन सोगल्या नोकरां थावन थंय वेगीं वेगीं गेलीं आनी तांचे आदीं पावलीं. आनी होड्यांतलो भायर सरतना पुस्कळ लोकांचो जमो जेजून देखलो आनी गवळी नासलोल्या शेळ्या पोरी आसली देखून तो तांकां चुरचुरलो आनी तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हिंग. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाब भयणांनो, आमी देवाच्या आशिर्वादान देवाचे कृपेन जायतें कितें करूंक पावता. आनी देवाची कृपा ताचोच आशिर्वाद आसून आमी आमचो संवसार घडोवंक खासारी जिवीत आपणावंक आमी निर्णय घेता. आनी हो एक साक्रामेंत, मोगाचो साक्रामेंत आमी पाळूंक फुडें सरता. आयचो सेवाधर्म ह्या साक्रामेंतान जीं कोण बानपासान एकठांय आयिल्लीं आसात तांचेर खेरीत आशिर्वाद मागतात. आनी आयची तिनूय वाचपां मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्याच उरल्याक हो तांणी जबाब दिल्लो, एकामेकाक मानून घेतलोलो तो बरे भाशेन जिवंक आमकां आदाराचो जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलां, बरो गवळी कितें करता, पोरचेक एकठांय हाडटा. तेच भाशेन आयच्या जबाबांतूय परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. बऱ्या गवळ्याचेर जीं कोण विस्वास दवरतात तांचे जिवितांत हे उमाळे आमी पळयता. आनी आमकां सोगल्यांक शांतीन बरोवन जिवंक आयचें दुसरें वाचपूय आमकां उगडास करता. जाल्यार आमी केल्लो वावर आमी एकामेकांता सांगाता, पावलार पावल हाताक हात घालून केल्लो वावर केल्लो सांगाता नियाळून विसव घेवंक एक सूर्य सुवातेर ताचे नियाळ करूंक आमकां आमंत्रण करता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयच्या ह्या सेवा धर्मांत आमच्या तरणाट्या पासतूय आमी मागता. जाल्यार हें नियाळ आनी हो उलो ही वाचपां करतात. आमचो दर एकट्याचो जबाब कितें जातलो? गवळी नासलेल्या भाशेन तीं आसलीं देखून जेजू तांकां चुरचुरलो आनी तांकां शिकोवन दिवंक लागलो आनी खिरीतपणी तांकां तांचेर आशिर्वाद तो घालतालो. गवळी नासतले परी, पूण तीं जेजू आनी ताचे शीस खंय वेतात ते पारखून थंय वेगळीं वेगळीं तीं गेल्लीं. म्हणटकीच त्या लोकां चडशीं आमी पळयता, तांणी कितें अनुभवलेलें आसा जेजू चडशीं आनीक अनुभव घेवंक तीं वेतात. आनी हो जेजू तांचें काळीज मन ओळखून घेता. आमी जायतीं जाणां रावता, मिसाच्या बलिदानाक रावता जायत, एकामेकाच्या उल्याक आमी रावता जायत, आमचे लागशिल्ल्यांक तांकां आमी भेटूंक रावता जायत, आमी एकामेकाची वळख घेवंक आशेता जायत. आमी घडये म्हणूं येता, एकामेकाचो सांगात नासतना आमी जियेता. कितले दीस आमी काडटले आमी नोकलो. घडये ह्या तेंपा भितर आमची कोण लागशिल्लीं मोगाचीं ना जाल्यात सर्गीचे वाटेक घडये ती आसात, जाल्यार आमी एकामेकाक कशे भाशेन वळखूंक पावतले आमी घुसपागोंडालाक सांपडल्या. आयच्या दिसा ह्या वाचपांतल्यान आमकां सोमी आमकां चुरचुरता आनी आमकां कुरपेन भरता आनी तेंच आमंत्रण तो करता. दुसऱ्या वाचपांत शांती तो परगडटालो, तेच भाशेन आमकांय तो शांती परगडटा. जाल्यार तशें शांतीन वाडून वेतल्यो जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? ताका आमचो सोमी म्हूण मानून घेवंक जाय आनी एकवटान जिवंक जाय. आमचें कुटुंबीक जिवीत एकवटाचेर बांदलेलें आसा. मोगाच्या भाव भयणांनो,
आनी हो एक वोट एक दादलो आनी एक वस्तरी एकठांय येवन करतात आनी देव बाब तांचेर आशिर्वाद आनी थंय कितें आमी पळोवंक सोदता देवाचो आशिर्वाद आसतलो जाल्यार एकामेकाचेर विस्वास आनी कितेंय जिवितांत घडटा एकामेकाक सांगप कम्युनिकेशन दुसरे सुवातेर भावार्थ देवाच्या सांगाता पावलार पावल मारूंक आदाराचें जाता मोगाच्या भाव भयणांनो तीच घेतलोली जेजूची शिकवण देवाचो मोग आपल्या भुरग्यांकूय वांटूंक कित्याक भुरगीं आपल्या आवय बापायक पळयतात आनी ताचे वरवीं तीं शिकतात भावार्थ कितें तो आनी कसले परिस्थिती वेळार तोच भावार्थ तांकां आदाराचो जाता आयज आमच्या सेवा धर्माचो विशय आसा तांकां साबार वस्तू शिकोवंक लागलो मोगाच्या भयणी भावांनो ह्योच वस्तू त्यो आमचो सोमी आसा तो आमकां एकवटायता आनी तो सोमी कितें करूंक मागता शांतीन वाडूंक मातसो विसव घेवंक आमच्या जिविताची नियाळ करूंक आनी ताचेच कृपेन वाडूंक आनी दुसऱ्यांक हीच परगटणी आमच्या जिविताचे देखींतल्यान आमच्या एकामेकाक आमी कशी लेखता ताचेन आमी फुडें व्हरूंक आनी आशिर्वाद आनी कृपा दर एका कुटुंबाक आयज तो आमकां वाडटा हीच कृपेक आमी आयती जावं तर एक देवाचो आशिर्वाद आनी आदार दर एकट्याक आमकां मागुया. सोगलीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमचो बाबात आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक सोरपोदवेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो आकवार मरितावन जल्मलो पोंच काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेदल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मोजबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणी कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमीन. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्या मोगाळ बापाक आमी उबारुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपूण शेल्यांचो बरे गोवली कशे कुटुंबा सोबें हुस्को दाखोवंक स्वयंबा पोरमणे कुटुंब येवजणेचो फावो तो प्रचार केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान पावय, हे मागणी करता तुका. सरकारी अधिकाऱ्यांनी स्वयंबा पोरमणे कुटुंब येवजण आड उपाय काडचे सुवातेर कुटुंबीक जिवीत मजबूत करता तसल्या मूल्यांचो प्रचार करूंक आनी कुटुंबीक जिवीत सांबाळूंक वावुल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान पावय, हे मागणी करता तुका. देवाच्या हातांतल्यान भुरगीं बालां घेवंक तांकां ल्हान व्हड करूंक लग्नाच्या दिसा दिलेलें उतर विस्वाशीपणान पालूंक आनी स्वयंबा पोरमणे कुटुंबीक येवजण मोगान जिवंक गोव बायलेक कुरपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान पावय, हे मागणी करता तुका. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मनान दवरून जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक आनी आमी जेजूचेरूच आमचें जिवीत रिगून दवरूंक बापा लागीं मागुया.
जेसूच्या नावांत बापा हे मागणे कोता तुका. मोकळा बापा, जायतें कितें तूं आमकां शिकयताय तें आमी आयकून घेता. तें आमच्या जिवितांत जिवंक आमी वावर करूंक तूंच आमकां आदार दी. हें आमी मागणें कोता तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमची परेवदाना निस्कोरगोस दाकारू दोयार बाबा मोय मोदा ताजे उर्वी आमकां पळय. पवित्रात्म्या देऊन ये दाना आमची संस्काच्या जेजू सोवे आमचो यो देवा खाजा गावोच्या. मोच्या बाप भयणांनो, मोच्यान तुमच्या बलिदान सोरपतवेतार त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमचे आनी आख्खे भोवी सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर बांदून घेवं. सर्वेस्परा, आदी मागां वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरचेक तुवें फॉर्मायलोलें त्यो सगल्यो आतां सोंपून जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें सोपूर्णायेक पावयलोय. तो जेजूचो योद्न आयज आमी तुका भोगतीन वोपतावतो दोयीन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जोणेंतल्यान केल्ली भेटवणी पवीत कर आनी ती सोमेस्ताचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची खालसां उबारुया. आमी दी सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सोगलें तुवेंच रोसलाय. वेळ काळ सोगले तुवेंच थारायलाय. पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रोसलोय आनी आख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जाणवायेचें आनी पदवेचीं दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणूंक तुजे रोसणेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उसळी तुकाचो जय, उसळी तुकाचो जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताकासय, उसळी तुकाचो जय, उसळी तुकाचो जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सोगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्याचे सुख्रिस्ताची
कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेचपोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें. तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत सोमेस मनशां पासत तें बारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bałpartaco gut porgotoja. तुझ्या कुर्सानी पोदोची वंपणा Vedam kasordili सोम्या संसाराच्या सर्वोनारा आमची बापाम जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेसूची कुड्यान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा हाके प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी आनी मोठफाशी वळखा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमां सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. बागेवंत आंकवार मारी ग्लोरिया सायबिणी सांगाती सांचे तिचो पोती बागेवन दवरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमचो स्वामी आमचो मोग करता, आमची अपुरबाय तो करता, आमकां विसव तो दिता. ह्या वेळार ताणें शिकयलें प्रार्थना उच्चारता आसतना आमची काळजां मनां आमचें जिवीत पापाक उबारुया. ताचेच कृपेन आमचें जिवीत बरुया. सोगलीं बरोबर. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस
आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराचे जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरोवशान नोतरेकता. तर आमकां तुज्या उदारकाकलो तीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. मोगाच्या बाबिणानो, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Moja Deva, tu sur boro, roznar mozo, doni koro, soglia kaza, nizmo, tuzo abesonas koru, favor. Deva tuja, moga plakta, karismo jeduka, Deva tuja, moga plakta, karismo jeduka, Deva.
प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माय मोगाची दिश्ट घाल. सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोडलाय. तोरांतल्या पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाल बाबा भयणनो, कोविड-19 हो कोरोना व्हायरस ही महामारी पिडा हाची परिस्थिती चालूच आसा. पूण इल्ली इल्ली सुदरत वेता आनीक सरकारान सोंपेपण दिला ते प्रमाणे म्हणजे 15 बाबार्थ्यांक घेवन मिसाची भेट देव मंदिरान करूं येता. हे मनान धरून आमी फुडल्या आयताराक जावन मिसां करचेक तुमकां चालू करता. सद्याक हांव मांडावळ सांगता ती वो कळयता ती येता त्या आयताराची आनी मागीर फुडल्या सातोळ्याची आमी फुडल्या सोनवाराक कळयतले. 25 वेर येता तो आयतार. पयले मीस 24 वेर पयले सुवातेर 24 वेर सोनवारा दीस जे मीस आमी रेकॉर्ड करून मागीर आयतारा दीस जांकां येवंक घडोना तांकां आमी यूट्यूबाचेर तें वितरायतल्या. आनी ते दिसाक सांजे 6 वरांचेर ही मिसाची भेट आमी करतल्या. आनीक ते मिसांत वांटो घेवपाक 15 जाणांक गुन्यांव वाडो युनिट 1 अंतली बाबा बैडाम. 25 वेर म्हणल्यार फुडल्या आयतारा दीस पयले मीस गुन्यांव वाडो युनिट 2. दुसरे मीस फातराडे युनिट 1. तिसरे मीस फातराडे युनिट 2 आनी चवथे मीस फातराडे युनिट 3. ही सगळीं मिसां इगोर्जेंत जातली. गवळीक फिरगो सभेच्या वांगड्यांनी हे विशीं नोंद करचें आनी ते लागू जातल्या वाड्यांतल्या युनिटांच्या बाबा भयणांक ते मिसाक हाडूंक तुमी तयारी करची म्हूण मागता. आमच्या फिरगोचेंत भुरग्यांची दोतोन सुरू जाल्या. ऑनलायन ती चालू आसा. तरी पूण आजून पर्यंत कोणीय भुरग्यांक भरती करूंक नात, नांवां दिवंक नात. ह्या सातोळ्या भितर तुमची नांवां करची दिवची म्हूण आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे सोरपोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोदकार. Jesu tuझे नावच पुरो काजाचो दूज दिवच्या तोरो तोर कसले दादस पोगो तुका देतोस कसले सोचाय कसलो सादो इतलो कोती सोगितानूय दिगली सो